देवा सोडलो हांव पयस गेला, आतां तोरी लागीं सोरता, पातका वाटो सायत्यो चोल्ला, आतां तोरी परतून येता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दुखदोतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्यांका कुदकोर, सोम्यांका कुदकोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताका कुदकोर, क्रिस्ताका कुदकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्यांका कुदकोर, सोम्यांका कुदकोर. सोडपोत पिता देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा काकूटकारा देवा, तुजे पवित्र सोबेक ओदीक ओदीक नितोळ कर आनी दिसान दीस राखून सांबाळ. तुजे विणेंतीच्यान सवस्कायेन जियोन वचो, देखून तूंच तिका निरंतरी चलय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. रासाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी नामान नांवाचो सिरियेच्या रासाचे फौजेचो सेनापती आसलो. आपल्या दोनयाचो मान आनी इश्टागत तो भोगतालो, कित्याक ताचे उदेशी सर्वेस्परान सिरियेच्या लोकांक जैत दिल्लें, पूण ताका कोड फुटलें. एकदां सिरियेच्या कांय शिपायांनी इस्रायेलाच्या देशांत भितर सरून थंय सरले एक धाकटुलें चेडूं धरून व्हेलें. तें नामानाचे बायलेचे चाकून जालें. ताणें आपल्या दोनयाक म्हळें, म्हजो दोनी समारियेच्या प्रवाद्याक मेळूंक मात गेल्लो जाल्यार तो ताचें कोड काडून ताका बरो करतलो आसलो. नामानान वचून आपल्या दोनयाक सांगलें, इस्रायेलाच्या देशांतलें चेडूं अशें अशें म्हणटा, सिरियेच्या राजान म्हळें, चल वच, इस्रायेलाच्या राजाक हांव एक चीट बरोवन दितां. रुपयाचे 10 टालेंट, 6,000 भांगाराचीं लिबरां आनी 10 दोबाची आंगवस्त्रां घेवन नामान वाटेक लागलो. ताणें ती चीट इस्रायेलाच्या राजाक दाखयली. तिचेर अशें बरयलेलें आसलें, ही चीट घेवन हांव नामानाक म्हज्या चाकराक तुजे सोदशीं धाडटां, तुवें ताचें कोड काडून ताका बरो करच्या. ही चीट वाचना फुडें इस्रायेलाच्या राजान आपलीं आंगवस्त्रां पिंजलीं आनी ताणें म्हळें, तो म्हजेशी एका कोडकाराक बरो करपाक धाडटा तें कितें? हांव कोण देव? मरण आनी जिवीत दिवपाक पदवी आसलेलो? म्हजे लागीं तो कसो झगडी करूंक सोदता तें बरें करून पळया. इस्रायेलाच्या राजान आपलीं आंगवस्त्रां पिंजलीं म्हूण एलिसेवान आयकलें. तेन्ना ताणें राजाक अशें सांगून धाडलें, कित्याक म्हूण तुवें तुजीं आंगवस्त्रां पिंजलीं? ताका म्हजेशीं येवून दी, आनी इस्रायेलान एक प्रवादी आसा म्हूण ताका गमतलें. आपल्या सांगात्यां बरोबर गाळयेर बसून नामान गेल्लो आनी एलिसेवाच्या घरादारा मुखार उबो जालो. एलिसेवान ताका सांगून धाडलें, वच आनी जॉर्दान नदयेंत 7 पावटी ना आनी तुजें आंग परतून नितळ जातलें. रागाबरीक सावन नामान परतून वचूंक करतालो. ताणें म्हळें, तो म्हाका मेळूंक भायर सरतलो आनी हांगा उबो रावन सर्वेस्पर आपल्या देवाचें नांव घेतलो आनी म्हज्या घाव्यांक हात लावन म्हाका बरो करतलो म्हूण हांवें चिंततालो. आबाना आनी फारपान दामास्काच्यो नदी सगळ्या इस्रायेलाच्या उदका परस अदीक बऱ्यो न्हंय काय? तातूंत न्हावन म्हज्यान नितळ जावंक जायनासलें काय? आनी परतोन सगळो रागाबरीक जावन तो वाटेक
लागतलो तेन्ना ताची चाकूर लागीं आयले आनी तांणी ताका म्हळें, बापा, ह्या प्रवाद्यान कसली अवघड वस्त तुका करूंक लायली जाल्यार तूं तो करचो नासलोय. देखून जेन्ना तो तुका सांगता ना आनी नितोळ जातलोय तेन्ना अदीक बरे भाशेन तुवें ताचें आयकुचें. हें आयकून तो देंवलो आनी एलिसेबाच्या उतरा प्रमाणें 7 फावटी नदयेंत पडोन भायर सरलो आनी ताचें आंग एका सुपुतल्या भुरग्याच्या आंगा परी नव्यान नितोळ जालें. सगळ्या आपल्या सांगात्यांक घेवन तो एलिसेबाशी परतून आयलो, भितर सरलो आनी ताचे मुखार उबो रावलो. ताणें म्हळें, आतां म्हाका अशें कळून आयलें की सगळे पृथ्वीचेर इस्रायेला भायर आनीक देव ना. देवाचें उतर हें, साबाब, देवाक म्हज्या जिविताच्या देवाक तांणेला म्हजो आत्मो. आनी एक फावट, देवाक म्हज्या जिविताच्या देवाक तांणेला म्हजो आत्मो. जशें मेरू ताणें ता उदकाक व्हांवते जोरींतल्यान तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो ओतरेकता. देवा म्हज्या जिविताच्या देवाक ताणेला म्हजो आत्मो. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो ताणेला ताचे मुखार येतलो, ताचें दर्शन घेतलो. जबाब, देवाक म्हज्या जिविताच्या देवाक ताणेला म्हजो आत्मो. सर्वेस्पराचेर हांव विस्वास दवरता, ताच्या उतराक हांव फातयोन रावता, कित्याक ताच्या हातान आसा काकूट तारुणाची बोरती. सर्वेस्पर तुमचे सोमें आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू नासरेत गांवांत आयलो तेन्ना ताणें देवस्थानांत लोकांक म्हळें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या खाशा गांवांत मान मेळ्ळो सो ना. आनी एक सोत तुमकां सांगता, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने सोर धांपून उरोवन आख्ख्या गांवांत व्हड भूक पडलोली. तेन्ना इस्रायेलांत जायत्यो विधवा आसल्यो, पूण सिडोन मुल्कांतल्या सारेप्ता नोकरांतले विधवेक काडून तांतले एकलेय सोरी एलिशाक धाडलो ना. तशेंच एलिसेब प्रवाद्याच्या काळार जायते कोडकार आसले, पूण सिरियेच्या नामानाक काडून तांतलो एकलोय नितोळ जालो ना. आनी हें आयकून देवस्थानांत आसली तितलीं तिडली आनी उठून ताका शारा भायर घालो. तांचे शार बांदलेले आसले तर दोंगराच्या माथ्यार थावन ताका सकला शेवटून उडोवन थंय पर्यंत ताका घेवन गेली, पूण सारको तांचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वचपान आमी पळयता नामान एलिसेब प्रवाद्याचें आयकता आनी 7 फावटी जोर्दान नदयेन न्हाता आनी ताचें आंग परतून नितोळ जाता. एकाच उतरान देव सांगता तें आमी केल्यार आमकां जरूर बेकोवणी मेळटा. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता नासरेतचो लोक पयले सुवातेर जेजूक मान दिनात आनी दुसरे सुवातेर जेजू सांगता तें सोत स्विकारूंक तयार नात. आमी मोगाळ भाव भयणीनो, सगळीं देवाक आनी ताच्या मुनियारांक मान दिवया. देव आमकां सोत सांगता तें स्विकारुया. देवा कडेन बेकोवणी मागुया. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान ओडो बेठयता, प्रेतोमीन नेला मनशा वावुरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो.
सासना सासनां देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान लागसरो भेटयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनां देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे कोवीड शुभेच्छा आडवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तुजी भक्ती करूंक घालती कांय आमी तुका इंदेन ओपून दिता. ती आमच्या तारुणाचो संस्कार जाय शिंकोर हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सरकारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां, शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो. आमच्यो वंडावण्यो दमावन तुजी चाकरी करूंक निरोगी काळजान परताय तूं आमकां नव्या बळान सरतेल्या वस्तूंक फावो ते मोल दिवन सोरना तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुता भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी बिनवाशी काळजान आमी गायता. पवित्र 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 तलवारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान दारून नेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात.
Mawartaco good purgatoria, Jesu meno, Jesu জীবন সারা, Jesu নব্যান येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्वरपणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखेपरी तुमीचे विस्तार दोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवून बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादविकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो आसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्ता तुजे पोरसोली मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवंत जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागेवंत दोन दुता आनी सोदकाली तुका मना वयल्यान त्या सोकल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र सांग, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपतो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक बेता. ती आमचे सोबती आनी खास हाडिना जावन पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेक घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन
येवकार दिता. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोदशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या खालसान रावोंक ये. मोगाळ जेसूयो तुयो बाबा भयणींक भेटूंक यो. खालसान आमच्या रावोंक यो. जिवीत आमचें बोलूंक यो. मोगाळ जेसूयो तुयो बाबा भयणींक भेटूंक यो. गोठाय तुजी दितून दी. भोसवण आमकां हाड तुजी. संतोश तुजो आमकां दी. फावो तितली भलायकी. मोगाळ जेसूयो तुयो बाबा भयणींक भेटूंक यो. खालसान आमच्या रावोंक यो. जिवीत आमचें बोलूंक यो. मोगाळ जेसूयो तुयो बाबा भयणींक भेटूंक यो. सोडपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोर सगळे रुचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा, तुज्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला. तांचे वरवीं आमचें अंतस्करणां अदीक नितळ जावं आनी आमचे मदें मनाचो आनी खालसाचो एकवट चड आनी चड वाडत वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोडपोतवेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बापाच्या एकल्याच पुता सर्गीच्या बोली श्रासा. स्वर्गांतल्यान देवून आयलाय. संवसारान माटो घालाय. नमस्कार तुका करता. मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता. मोग आमचो तुका दिता. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचें भरपूर बेसांव तो. आमेन.